Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. नजर चुकीन आसूं, कळत आसूं किंवा डिवलपमेंटाच्या मार्गान आसूं, खंय तरी आमी निसर्गाक, नेचराक डिस्टर्ब करता. आयज सरकारान जास्तीत जास्त झाडां कशें लावन घेवप आनी कशें अरेंजमेंट करप, सगळ्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट म्हणा किंवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक जे तेंच्यांनी आनी मदीं अशें स्ट्रेस घेवन टायम काडून जी अरेंजमेंट करपाची जी आतां तयारी केल्या, ते खरोखरच तेंचे खूब आभार मानपाक जाय. आतां आमकां हे टार्गेट आहा की एटलिस्ट आमी एका एका कॉन्स्टिट्युन्सीन 400 तरी हय झाडां पावोवंक जाय. ते सतत आमकां ह्या शेतकऱ्यां खातीर कितें ना कितें तरी एक्टिविटीज करपाक सारकी धडपडीत आसा आनी आज पर्यंत आमकां ते सत्तेर आयल्या पासून तेंची शेतकऱ्यां खातीर कितें ना कितें तरी सारें चालूच आसा. आनी आज हें सारें आयसीआर तर्फे तशेंच आमच्या मंत्र्यांच्या हस्ते आमकां लाभलेलें आसा. गेली कित्येक वर्सां जाली त्रिशूल शेतकरी संघटना म्हणू नाकात किंवा आत्ताच आमी बलराम शेतकरी संघटने कडेन सारें वांटून आयिल्ले आसात. हो म्हजो प्रियोळ मतदारसंघ जो आसा तो शेतकऱ्यांचो मतदारसंघ, कश्टकरी समाजाचो मतदारसंघ. आनी ज्या वेळाचेर हांव निवडून आयला त्या दिसा पासून किंवा त्याच्या पयले एक वर्स पयलू सुद्दां आमी ऑर्गेनीक सुद्दां साऱ्याचें डिस्ट्रिब्युशन केल्लें आशिल्लें. हो शेतकार आज मळे घालता, सिजनल जो क्रॉप काडटा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचोय थोडोसो सहकार्य सहभाग हो खुबूच म्हत्वाचो आसा. आमी सदांच म्हणटात की शेतकार हो भारताचो आमचो कणो जावन आसा. हरमल बॉयज ग्रुपान हरमलच्या लोकांक रोपां वांटून वन महोत्सव मनयलो. Bureau report, Prudent.